पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तू वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्य मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. जणेकली सकाळीच्या वेळान कीर्तन 143 ओळ 8, 9, 10 सांगाता म्हणून सकाळीच्या वेळा मागण्याच्या आरंभकच आम्ही देवाचे उतराची उच्चारणी करूया. साम 143 वर्स 8, 9 and 10 सांगाता म्हणूया. सकाळी फुडे तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुझेर हांव विश्वास दवरता. हांवें सोडूंक जायती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार कित्याक तुका हांव शरणायता. तुजी कुशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार चलोवन व्हर म्हणया. सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें सोडूंक जायती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका राख कित्याक तुका हांव शरणायता. तुजी कुशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरू. म्हज्या मोगाचेरो देव बरो दीस तुमकां जाण एकल्यांक फावो करूं दी. कित्याक सकाळीच्या वेळा देवाच्या उतराची आमी उच्चारणी केला. सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक तेच उतार आज तुमकां सकत भोळ आनी बळवंत करता. आज उतार आमकां म्हणटा की बाबा सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. आज त्या सौम्याचेर विश्वास दवरया. त्या सर्गीच्या बापाचेर विश्वास दवरया. तो तुका चलोवन व्हरतलो, राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो. जणेकल्या देव बरो दीस तुमकां जेजू फाव करून द्यायचे दिसता. कित्याक म्हज्या मोगाचेर जो कोण देवाची उतरां तें बळवून जावन आसा हर एक वायट हातूंत देव ताका निवारता. त्या खातीर एक उतार आमी म्हणटा कीर्तनांत पळया. साम चॅप्टर 1 वर्स 2 इकडे वाचचे आम्ही जायते वाचला जाल्यार इकडे आम्ही उत्सवाने अशें म्हणटा की जो मनीस खोट्याचे बुदवे म्हणे चलना पातक्याची वाट तो धरिना आनी अधर्म्य संगता बसना बघा सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी परतून म्हणटा परतून बघा सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता देवाच्या उतरान संतोषता देवाचे उतार नियाळटा देवाचे उतार परतून वाचता देवाचे उतार गोड मोवाबरी परतून परतून सागता. म्हज्या मोगाची साम 34:8 म्हणटा की साका आनी सर्वेस्पर कितला बरो. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितला बरो. म्हज्या मोगाचेर साकूंक जाय सकाळीच्या वेळा देवाच्या मोगाक म्हाका प्रकाश सांजेर मेळोवंक आयिल्ल्या एका तरणाट्या जिविताची घडी तो म्हणालो लोगी ब्रदर जेन्ना हांवें हॉट टेम्परार आसलो हे उत्सावळे जावचे बरी आसलो हांव सक्रामेंता मुखार बसलो जेजू म्हाका जायती घडी रिवील केली म्हजी चूक खंय म्हण दाखोवन दिली. म्हज्या मोगाचेर जेन्ना जेजू मुखार तूं काळी चूक तेगान बसताय जेजू तुवें गुन्यांव केलाय म्हणून तुका सोन सोना. म्हज्या मोगाचेर
गुन्या बगसूं गुन्यांवांतल्यान भायर काडूंक एक नवें जिवीत दिवंक आरोन धरूंक देवाचो प्रभू जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयिल्लो. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू आयलो अस्खतक्यांक मेळून. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका वेळा आमी बायबल पळयता गे जेजू आयला पिडे वता खातीर, जेजू आयला पातक्यां खातीर, जेजू आयला आमची अस्खतकाय समजून आमकां थंयच्यान भायर काडच्या खातीर. त्या खातीर उतार म्हणटा गे साम चॅप्टर 1:3 म्हणटा गे तो वाळत्या देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां किदेंच बावरा. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. देवाच्या सावळ्यांत रावताय, तेज्या आश्रयांत रावताय, ते उतरां ते बळवून साव रावताय. तूं वाळट्या उदकांत लायलेल्या एक रुखा बरी. म्हज्या मोगाचे न्हू आज जर आमच्या भितर इतको राग भरोन गेला गे वर्सान वर्सां आमचें तोंड पळयना आमी गर्वान आसां जावं फुरो म्हज्या वायट सांगलें आसां ज्या पाताकच कितें म्हण थोड्या फावटी आमकां कळीत ना त्याच पातकान रेवडोन आसा आनी परतून आमी पातां करीन येतला बरीत आमी जियेत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज पश्चाताप करया सकाळच्या वेळा इकडे मागया जेजू म्हजी काकूत कर, तुजी दैवी सगत म्हजे वते म्हणून 2 मिनटां खातीर आमचे हात आमच्या काळजार दवरया, दोळे आमचे धांपया, सकाळचो दीस आराम करया. कीर्तन 130 कीर्तनाद्वारे हो दीस आराम करया आनी तसो देव आमच्या गुन्या बक्षितलो मात्र न्ही एक वाट आमकां दाखोवन सगळ्या वायट पाटकन नवें जिवीत कालवारीची दैवी सगत अनुभव करूंक तसो जेजू आज म्हाका आदार बळ कृपा लाभूं दी म्हूण सांगाता म्हणया. गुंडायता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुजे कान शीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनांत धरशी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरत, पूण तुजे लागीं आसा भोगसणे. ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता, सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेकरा प्रासड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. फांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेकरा प्रासड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, कित्याक सर्वेस्पराकडे आसा काकूत, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. दुनिया हात आमचे उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया आनी गायनान बागे मनशाक असो रक्षक जेजू जावन आसा. तुजो आनी म्हजो रक्षक जेजू जावन आसा. ह्या शुक्राच्या दिसा म्हाका आनी तुका चलोन व्हरतलो म्हजो आनी तुजो रक्षक म्हजो तो जेजू जावन आसा. आज तुजी अस्खत काय ते जेजूक सांगया, म्हजी अस्खत काय जेजूक सांगया, म्हजे गुण्यापण ते जेजूक सांगया, म्हजी अडकळ जेजूक सांगया आनी ते जेजूक म्हणया सोम्या म्हजी अस्खत काय पळोवन आज म्हज्या लागीं तूं आयलाय. सोम्या ह्या अस्खत काय तर म्हाका सोडय, तुजी काकूत म्हजे वते म्हणून सगळे सांगात म्हणून म्हणया. रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा, तुका तू आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू, मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा. तुका तो आपयतसा. परतून म्हणया मनशा कुळाचो रक्षक जेजू, आमचा रक्षक तू जावन आसा, आमचा सर्वंत तू जावन आसा, आमचा जीवदाता तू जावन आसा. आज हांव कितें करता सगळें तू कळीत आसा. उरता गी बसता गी चलता गी आज कितें म्हजी मांडव ती तुका कळीत आसा. सोम्या तू म्हाका चलोन व्हरतलो, म्हाका रातवान व्हरतलो देव, म्हाका सांबाळून व्हरतलो देव. तुका तू आपयतसा. We worship you, Lord, hallelujah. Glory, hallelujah. Praise you, Jesus.
Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Hallelujah. Shandara Maria Rala, Kiria Rala, Shikia Rala, Grandara. जेजूचे भावगत अमोलिक रगत आमच्या कुटुंबाच्या सांध्याचेर वळण होती, आम्ही हातावरच्या कामाचेर वळण होती. आयच्या दिसा जेजूच्या अमोलिक रक्तान सुख आणि सर्व प्राप्त जाऊन देवसराच्या काळोखाच्या अंतराच्या पदवेत देवसराच्या सर्व सगळं भानगडीत आमकां सुख आणि सर्व प्राप्त जाऊन देवळा. जेजूचे रगत आम्हाला नितळ करून देवळा. हालेलुया, हालेलुया. We worship you, Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Rakshak Jesu, Tuga apoitasa. मनशा कुळासो रक्षक तो जावन आसा कोण म्हजो आनी तुजो जेसू. आमची अस्कत काय सणा सावन आमचे उणेपण सणा सावन म्हाका तुका सोडोवचे खातीर ह्या संवसारीत तो आयलो. संवसारीत म्हज्या मोगाचे न्हू, कित्याक आज परतून परतून त्याच विशयान हांव सांगता म्हळ्यार एक घडी कीर्तना 130 एक तर वाचूंक सुरू करूया. Psalm 139 verse 1 इकडे वाचूया. सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय आणि तू म्हाका वळखताय. ह्या दिसाचो विषय तू म्हाका वळखताय, तू म्हाका वळखताय, तू म्हाका वळखताय. साहित्य पटी गो बायलेक म्हणटा प्रत्येक पटी काजान 15 वर्सां जाली आज मातशें तुका वळखून घेवंक जावना. बायल गवाक म्हणटा आज मातशें तुका वळखून घेवंक जायना, फेडाप जाली. लास्ट एक जोडी काजान 42 years जाली म्हणटाली की आमकां डायवोर्स जाय, आमकां आनी रावूंक नाका. काजार जाला, भुरग्यांक काजार जाला, नात्रा जाते आसात, आमकां आनी रावूंक नाका. म्हज्या मोगाची 49 वर्सां जालां री एकामेकांक वळखून घेवंक जावना. जायते पटी मनशां आमी जायते पटी म्हज्या मोगाचे न्हू रसनारा बदलेक रसनेक आराधनान आमी फरते आसा. एक मनशान सांगल्या उतरांचेर इतले आमी फात येतात की एक मनशान सांगलें कोणेंय तुका कितें केलां तें फात येता, कोणेंय आज तुका वखद केला तें फात येता. म्हज्या मोगाचे न्हू आज कोणेंय तुका माट केला तें फात येता. आज त्या जाग्यार कितें आसा तें फात येता. उद्धार देवाचे जिवे, उद्धार देवाचे जिवे ते उतरां सकत आसा की देवान म्हळें सगळें जालें, जेसून म्हळें सगळें जालें, पेद्रून म्हळें येनाया घटाय मेळ्ळी, बोल मेळ्ळी. म्हज्या मोगाचे न्हू जिवे उतार कितले आमचे भितर घेवन रावता, जिवे उतार कितले आमच्या मोतींत रेखते आसा. आज म्हणटा परतून एक वाचया. Psalm 139 verse 1 वाचया आमी. सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय आणि तू म्हाका वळखताय, हांव केन्ना आणि तू म्हाका वळखताय, हांव केन्ना बसता आणि केन्ना उठता तें तूं जाणाय. कित्याक सिराकाच्या पुस्तकांत 23 ओळ 19 आमकां अशें म्हणटा की सिराक चॅप्टर 23 verse 19, सिराक चॅप्टर 23 verse 19 अशें म्हणटा की तो फकत मनशाच्या दोळा भियेता पूण सर्वेस्पराच्या दोळा सूर्यप्रास 10,000 वाट्यांनी परसळटा. साफर तुझ्या गावाचे शेतू जायते नाव पाठ करियेत, तुझ्या बायलेचे विशय जायते खबरो करियेत, तुझ्या भुरग्याचे विशय, सुनेचे विशय, जावेचे विशय जायते सांगियेत. हांगा उतार बापूरवार म्हणटा की देवाचे दोळे 10,000 सूर्याचे वरत्या रितीन प्रकाशता. आमी तर म्हज्या मोगाचे कोणा फुटोवेत म्हज्या मोगाचे. त्या खातीर वळखलो जेजू ताच्या उजव्याक असल्या त्या सोरा, त्या कुशीन असल्या त्या सोरा. अरे म्हणालो हे सोर आमी तरी फातकी तू सम्या भाग्यवंत, तू भाग्यवंत, तुझ्या राजांत एक म्हजो बुडा आसो. जेजू सडनली ह्या सोराक वळखोंक लागलो आनी पश्चातापाची काळीज ह्या सोरा भितर पळयले ताणें. जेजू म्हणालो आज तूं म्हज्या सांगता वैकुंठांत आसतलें, वैकुंठांत. म्हज्या मोगाचे हर एकल्याचे भितरली गणिता सोम्याक गणित आसा. तूं कितें करचेर आसा,
खंय विचारसे साम 139 वर्स 2 आम्ही इकडे वाचया उतार अशें म्हणटा की कित्याक म्हणल्यार हर एक आमची करण्यो ताका कळीत आसा त्या खातीर देव बिरांत आमच्या भितर आसूंक जाय उतार साम 139 वर्स 2 हांव अशें म्हणटा की हांव केन्ना बसता हांव केन्ना बसता हांव केन्ना हांव केन्ना उरता उरता तें तूं हे जाणाय तूं जाणाय मुखार पयसतान म्हजी चिंता पयसतान म्हजी चिंतना तुका कळीत पयसतान आसात म्हजी चिंतना तुका कळीत पयसतान आसात म्हजी चिंतना तुका कळीत आसात तुका कळीत आसा तुज्या घोवाक कळीत ना तुज्या बायलेक कळीत ना भुरग्याक कळीत ना आवय बापायक कळीत ना भाव भयणाक कळीत ना जाल्यार रे म्हज्या सोम्याक म्हजी चिंतना कळीत आसा वय म्हजे आमी अस्कत जाल्यार रे ते अस्कतें सदां आमी बुडचें न्ही ते अस्कतें बुडोन रावचें न्ही कित्याक आज जेजू म्हाका आनी तुका आपोवंक आयला सोडोंक आयला खंयच्याच बंदकांनी ते सुटका जावन घेवं कित्याक तुजो पावंडो सदां रडचो पावंडो न्हय तुजो पावंडो सदां कश्टाचो पावंडो न्हय तुजो पावंडो सदां स्टक्क जावन रावचो पावंडो न्हय ह्या पावंड्यात तुवें ह्या पावंड्याक येवंक जाय सामरिया स्त्रीचें जिवीत पळयलो जेजू सामरिया स्त्री सोदून गेलो आरे म्हणालो की हांव दिता तें उदक हांव दिता तें उदक जिविताचें उदक आज जावं फ्रो तुका सकाळी उदक व्हरूंक येवंक जायना सांजेर येवंक जायना त्या कडकड्या वतान तें आसा कित्याक तुजे भितर गिल्ट आसा जावं फ्रो ह्या खंयची एक सकत आसा जावं फ्रो ह्या खंयची गांवची बिरान लज आसा जावं फ्रो एक उडास दवर हांव तुज्या खातीरच आयला तुजी अस्कत काय हांव जाणा आज तूं त्या पावंड्यार कश्टांत आसा बाये त्या पावंड्यार तुवें कश्टान वचो त्या पावंड्यार तुवें सांपडून वचो त्या पावंड्यार भायर काडच्या खातीर देवाचो पूत जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो तर म्हज्या मोगाचेर सामार्य स्त्रीक सोदून त्या वतान गेल्लो जेजू म्हज्या आनी तुजे समस्येक पर्याय लाबोवचो ना गी म्हज्या मोगाचेर रातच्या वेळा उदकाचेर चलोन फांत्याच्या वेळा बुडच्या परिस्थिती आसता शिसा लागी जेजू वचून म्हणालो गे भिया नाका हांव सुद्दां म्हणलो जेजू हर एक दिसा तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत ना की ह्या उतराचेर कित्याक पातळी दवरूंक नसो कित्याक ह्या उतराचेर वनवून जिवंक नसो तर म्हज्या मोगाचेर उतार आमकां परतो म्हणटा जाय ह्या प्रवादी पुस्तकांत आविस्वर 1:18 म्हणटा की येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर येया हर एक दिसा तो आमचो देव सर्ग आनी संवसार रचलो देव तुका भुंयभाट आस्त बोदीक जे कितें दिला आज सगळो रचलो देव आमकां आपयत आसा आनी म्हणटा की येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर आज तुका घोवाक दिल्लो तो देव बायलेक तुका दिल्लो तो देव बरी भुरगीं दिल्लो तो देव आज कितेंय सोडून जाल्यार तुमच्या घोव बायलां मदें आज तुमच्या भुरग्यां मदें कितें आदला आल्यात तुमी जावं फुडें भुरग्यांक भोगसूंक जायना कितेंय एक घडीच जाला जाल्यार तो जेजू म्हणटा की आज बाये ये उलोवन पळोवया परतून म्हणटा की आमकां जरमाय चॅप्टर 12 वर्स 3 जरमाय चॅप्टर 12 वर्स 3 उतार अशें म्हणटा की पूण तूं सर्वेस्परा म्हाका वळखताय मागीर म्हणटा की तूं म्हाका पळयताय तूं म्हाका वळखताय आनी तूं म्हाका पळयता आसा तर म्हज्या मगाचेर आमचो देव रात आनी दीस आमच्या नदर लावन आसा आमी त्या समेच्या नदर लावन आसा की साम 34:5 ताचेर नदर लाय कितलो वेळ त्या समेचेर आमी नदर लावन आसा एंग तरणाटो प्रेस्तारा सांजेर म्हाका मेळ म्हणालो की ब्रदर म्हजे भितर इगो आसले म्हजे भितर म्हजे समोरले कितें आसले हांव सक्रामेंत मुखार बसलो कूल डावन समाधान येवंक सुरू जालें सवकास येवंक सुरू जालें आनी म्हजी सूख कितें कळीश जाली आतां म्हाका कळ्ळें की हांवें बक्षीचें म्हणून म्हज्या मुखाचेर देवाचें उतार काम करता देवाचें उतार सकत दिता देवाचें उतार आमकां परिवर्तन करता आमेन त्या उतरान आज आमी बळवून जावया आमच्या दोनी हात आमच्या काळजांत दवरया मोगाळा बापा आज जेजूच्या नांवान आज हांव मागता तूं विस्वासी आनी तूं तयार जावन आसाय तूं काकुळटार आनी मोगाळ जावन आसाय तुज्या भुरग्यांचेर तूं दया दाखोवन आसाय आनी जें कितें आमच्या जिवितांत आयलां हें सगळें तुका कळीत आसा बापा तुज्या मोगान तूं आमकां भरून आसाय बापा हर एक दिसा तूं आमकां पळोवन आसाय हर एक दिसा तूं आमकां पळोवन आसाय हर एक दिसा तूं आमकां पळोवन आसाय
बापा तुझ्या पुढे जेजूच्या नावान आज आमकां आशीर्वादीत कर बेसवानी बोल बापा आज मागता हांव आयुश्यात असल्याक वेंटिलेटर असल्याक मरणाची तणीर असल्याक लास्ट स्टेजीर असल्याक पिडेन वळवळटल्यांक विजाच्यो समस्या असल्याक इंटरव्यू फेल जाल्ल्या देदस्पर कावचेर सापडल्या हर एकल्या भावांचेर तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तच्या बोबाग्यात अमोलीक रक्ता नितळ कर पवित्र कर भाग्यवान कर आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोग आजच्यानो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच मेच्या 17 तारखेतावन मेच्या 20 तारखे मुसर विशेष पेंतेकोस्ताचे रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले ताबोर आश्रम कल्याण हांगासर. कोणायकी 4 दीस सोम्या सांगाता खर्च करूंक आसा वय जाल्यार येया. सोम्या सांगाता 4 दीस आमी खर्च करया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच 22 मे 22 मे विशेष रितीर आसतले पेंतेकोस्ताच्या तयारेक जावन सेंट लॉरेन्स चर्च बोंदेल हांगासर वेळ जावन आसा सांजेर 4 वरां तावन 9 वरां पर्यंत. ब्रदर प्रकाश आनी पंगड आनी इतर याजक हजर आसतले. सांगा एकामेका येया व्हडा संख्यान. तशेंच मेच्या 23 तारखेर 23 मे विशेष नायट विजील आसतले सेंट लॉरेन्स बेसिलिका आत्तूर कारकळा. वेळ जावन आसा राती 9 वरां तावन फांत्यार 24 मॉर्निंग सकाळी 6 वरां पर्यंत. जण एकली भावबिडी ह्या नायट विजिलान भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच मेच्या 26 तारखेर आयताराच्या दिसा विशेष पेंतेकोस्ताचे रॅली आसतले सेंट जोसेफ चर्च मिरा रोड मुंबय हांगासर. वेळ जावन आसा सांजेर 5 वरां तावन. जण एकली भावभणी बॉम्बेंत आसली भावभणी येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. ह्या सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या पुताक सुमार 3 वर्सां जावन काम नातले आनी त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जेरेमाया अध्याय 20 आनी 9 वाक्य 11, फिलिपी घरां बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 6 तावन 7, तशेंच कीर्तन अध्याय 30 आनी 4 वाक्य 10 हे देवाचें उतर ती कुटुंबाच्या मागण्यान 7 फावटी खळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार आपल्या पुताच्या बऱ्या फुडारा खातीर ती मागो नासली. फकत थोड्याच दिसांनी तिच्या पुताक बँगलोरांत बऱ्या सांबाळाचें काम देवान फावो केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्घां दिता. अर्गां तुका जेसू, हुगलाब तुका जेसू, वंदन तुका जेसू, स्तुती तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एका भावान दिल्ली टेस्टिमनी अशी आसा. तांकां उदकाची समस्या आसले आनी तांणी आलोचन केली एक बोरवेल खणूंक आनी त्या सुवातेर तांकां बरें उदक मेळोवंक तांणी डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जेरेमाया अध्याय 3 वाक्य 13, जॉन अध्याय 4 वाक्य 10, जुआंव अध्याय 7 वाक्य 30 आनी 8, इसाया अध्याय 50 आनी 8 वाक्य 11 हे देवाचें उतर ती खळनासतना उसार नासली. मात्र न्हय सकाळी 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यान ती भाग घेतली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ह्या तांच्या तेसावा खातीर ती मागो नासली आनी देवान तांचें काम यशस्वी केलां आनी तांकां बरें उदक थंयसर फावो केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्घां दितात. अर्गां तुका जेसू, हुगलाब तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. जुली म्हणली भयण मुंबय तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या कानाचे भायर पडले आनी ते बेगीनच पाठी मेळच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर मातेव अध्याय 10 वाक्य 20 आनी 6, लूक अध्याय 11 वाक्य 9 हे देवाचें उतर ती खळनासतना उसार आसली. फकत एकच दिसांनी ते मेळिल्ल्या मनशांनी तिका पाठी हाड आयिल्ल्याक ती देवा काळसंतावन अर्घां दिता. तशेंच तिची पर्स भायर पडली आनी ती तिणें पाठी मेळच्या खातीर डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर लूक अध्याय 8 वाक्य 17,
तशेंच जॉयल अध्याय 2 वाक्य 25 हे देवाचे उतर ती कळनासतना उसारण आसली. मात्रिणी दनपाराच्या आराधना वेळार ती प्रत्येक थरान मागोवन आसली आनी तिची भायर पडल्ली वस्त वेगीनच्या वेगी तिका पाटी मेळिल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. जुली म्हणली भयण मुंबयतावन तिची आनीक साक्स आशिता. ती म्हणटा तिची धूव न्यूझीलँडाक शिकोवंक तशेंच पार्ट टायम जॉबा खातीर गेल्लें आनी थंयसर तिका पार्ट टायम जॉब मेळूंक नातलें आनी त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर फिलिपी घरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 13, म्हणण्यो अध्याय 3 वाक्य 5-6, कीर्तन अध्याय 30 आनी 4 वाक्य 10 हे देवाचे उतार ती कळनासतना उसारण आसली. प्रत्येक थरान आराधनाच्या वेळार ती आपल्या धुवे खातीर मागोवन आसली आनी ताका पार्ट टायम जॉब मात्र न्ही, ताचें ग्रॅज्युएशन बऱ्यान जावन ताका पर्मनंट जॉब मेळिल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू.